हांव तुमकां केन्नाय विसरना. म्हाका म्हगेले योग्यते पशी जस्ते तुमी म्हाका पुरस्कार दिला. हांव सादा एक सुगम संगीत कलाकार. ते सुगम संगीताने आमी म्हगेले कोंकणी बांधवागले हृदयांत इतले मट्टा पावली म्हळ्यार म्हाका भारी संतोश जाता. तुमी पुरस्कार दिल्लो म्हणून हांव वर्णन करना. म्हगेल्या मनाने अंतकरणाने आज हांव तुमकां प्रेमळपणाने हांव तुमकां सांगता, मुखावले जनरेशनाक अशीच सगळे नमना पुरस्कार मेळो. आमगेले कोंकणी समाज, आमगेले कोंकणी भास, आमगे कोंकणी गायन हाजे पशी वयर यावो. असले दानी धर्म कलाकारांक प्रोत्साह दितले गण्य व्यक्ती समाजांत आमकां जावंका. तांकांय देव बरें करो, तुमकांय देव बरें करो. अनुराधाबाई हिचें तें आसलें तें खालेचें तेणें सोदून काडलें. ती सांगूंक लागली म्हाका येवंक नातलें, तुजी प्राय पळयतना आमकां भोगता, पूण जाल्यारय तेणें सोदून काडन खाल्यात हें आसलेल्या मनशांक पुरस्कार दिलो. आनी हें एक उत्तेजन न्ही सुतिका बगा समेस्त कोंकणी कलाकारांक. आज हांव मांडसोबानाक देव बरें करूं म्हणटा. बसो वाडोवन येतात, जायत्यो बसो आमी शिकल्या, पूण आमचे रगत कोंकणी. तें कोंकणी जावन उरायचें, जिवाळ उरायचें म्हणून मांडसोबान काळोखांत आसतनाय कोंकणी उजवाडाची वात पेटोवन ती आनीक मिनमिनीत दवरल्या. देखून ताका आमी शाबास म्हणूंक जाय. तुका चिंता आमची सगळ्यांची, तूं सगळ्यांक आसा रे. तुका चिंता आमची सगळ्यांची, तूं सगळ्यांक आसा रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्यांचो मनशाच्या मोगा पासो रोगोत तुवें वारोयले. कोण मनशांनी खुर्सार दोनिया मोरण तुका फॉर्मायले. काट्याचे कपेल देवा माथ्यार तुज्या दवरले. जेजू क्रिस्ता पुत्र देवाच्या मन रोशनारा स्वर्गा संसाराच्या. संसाराक ह्या पेटला उजो पातकाचो. घाल दुनिया आशिर्वाद तुजे कृपेचो. पयस कोर देवा पयस कोर संसाराचो आमची आवय आनी आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची आवय आनी आमी तुजी भुरगीं. फुल्ली फातो तुजे वाचतात गाठी देवळा भितर दिवल्यो वाती. गोया तुज्या गोपान आमी सारल्या
संस्कृताय आमच्या जाणटेली जाणटेली कोंकणी संस्कृताय आमच्या जाणटेली जाणटेली जरी आयली मोडा सदांच आसता शांत तूं वसंत तूं कीर्तिवंत तूं भारत भुंयच्या मळबावेले जगजगीत नखेत्र तूं वसंत तूं